हेणी आतां स्कुटर दवरल्या न्हू, आतां तो देंवन तो जर हेवटेन येयत त्याच्या पांयांक ते 100% लागतले. जप जप करून तो हेवटेन येत जाल्यार 100% त्या पांयांक लागतले. आनी इतली धार आहा ताका, पांय कट जातलो. आनी हांव न्हू कितें जातालें फुडें तें कितें हें काळा दाखयता मातशें पळया कितलें डेंजरस आहा तें. आनी थोडे मागीर गॅपान थंय वचोंक सोदतात, कित्याक वाटूच ना, क्रॉस करपाक वाट ना, सगळ्याक टू व्हिलर लायलेले आहा. खंयसून जर क्रॉस करून ह्या शॉपार येतले जाल्यार फार्मासीन येतले जाल्यार वाट ना, सगळें पॅक जालेलें. आनी तितून हें हाडून उडयलें तुमी. तशें हेवटेनूय धार आहा ह्या सायडीकूय. पळय ही असली बॅरिकेडिंगां तुमी उबी रावनात, ती हांगा हाडून दवरले, ती पडला ती आतां. आनी तितून ती माती काळा दाखयता. परते एकदां सांगता लिफ्ट करा, लेवल करात. लोकांक स्कुटरी दवरून न्ही कितें 5 ते 6 स्कुटरी हांगा रावतल्यो. शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल. हांव म्हापसा सारको मेन म्हणजे म्हापशाचें हें सारकें तोंड कशें थंयसर आहा. हांगासर शिरसाट बिल्डींग, इंडियन फार्मास, मागीर आमचो टॅक्सी स्टँड. हय हाका आतां म्हयनोभर जालें हें अशेंच आहा. ही माती कालूच कोणी जर साफ केला. हांगासर सगळ्याक खणलेलें PWDन उदकाचें पायप लायनीक लागून. पळय हांगाय खणलेलें. हांगा तशेंच आसलेलें, हे गुणे आसलेले सगळ्याक. रस्त्याचेर ते डांबर घालूंक नासलें, हें घातलां फक्त त्या दिसाक शिगम्याची पड आसली त्या दिसा घातला. पण हें पळय हें तशेंच आहा पळय. हें पळय हें कितें करून दवरलां पळय हांगासर. तेजे वयर बॅरिकेडींग उडयलेलें आहा. आनी कोण चलोन वयता तेच्या पांयांक लागपाक लागून दवरला मुद्दम तें. एक 4-5 स्कुटरी हांगासर जातल्यो त्यो लावंक मेळना. हांगा तेंच्यांनी सगळें खणलेलें, सगळ्याक माती आसली ती. काल आतां कोण सांगतालो काल येयला कोण खंय माती काडल्या अशी दवरून गेला. आतां एकदां काम जालें मरे तुमचें, सगळें लिफ्ट करा आनी वचा मरे तें क्लीन करा. आनी तेजेर कितें डांबर घालूंक जाय, कितें घालूंक जाय घाला. तें कांय ना, तें कांयच करिनात, तशेंच वयतात, खणटात तशेंच वयतात. खूब कडेन पळयलां आमी कितें रस्ते खूब कडेन जावंक ना. थोड्या कडेन ऑड मिक्स केल्यात, ते फोडपाक स्टार्ट केल्यात. हें पळय हें आतां हेजेरूय आमी पयलीं केल्लेले, ह्यो ज्यो आतां हें आहा फुटपाथ आहा हेची परिस्थिती कितें जाल्या पळय. हेजेर लोक कितलेच पडटात. आनी तशेंच हांगाली फातर भितर पडली रातची. हांवें व्हिडियो केल्लो. मागीर तेजे 4 दीस कितें तेंच्यांनी घालूंक ना. मागीर एकलो कोण भितर पडलो, तेजो पांयांक मार लागलो. मागीर तेंच्यांनी फातरी घातल्यो, त्यो परत्यो फातरी पडल्यो. आतां बाबा तेजेर हाडून एक दुसरी फातर घातल्या. म्हणजे परमनंट कामां कांयच ना, टॅम्पररी कामां करपाचीं. आनी हें जें आहा हें सामकें डेंजरस आहा. चलतना पळय कशें आहा पळय, हें कितें जालां पळय, हेची परिस्थिती कितें जाल्या पळय. कलमेल जाल्या आनी धार लागलेली आहा. तुटलां पळय हें कोणाक लागात न्हू पांयांक, ताका पयलीं वचून दोणके इंजेक्शन घेवचें पडटलें दोनाय सायडीनी. हें न्हिदलेलें आहा बॅरिकेडींग, हें पडलां काय न्हिदयलां हांव नको. आनी ती माती मातशी काडा बेगीन, लिफ्ट करा आनी तेजेर डांबर घाला, कितें करा दाखयता तें. लोकांक स्कुटरी लाव न्ही. पयलेंच हांगासर पयलीं पार्कींग ना. आनी तशेंच त्या सायडीकूय पळय त्या सायडीक ते खणून दवरलेलें तें तशेंच आहा. थंयसरूय कांय लेवल करूंक ना. मागीर स्टेट बँक, हेजे फुडें स्टेट बँक आहा. तो रस्तो जाल्यार ताका आतां वर्स जालें ताका आतां. तें खणून दवरला. कसले तर डिपार्टमेंटान काम केलां. ते गुणे वयर येयलेले आहा. तेजेर म्हाजे 5 तर व्हिडियो जाले, तेजेरूय कांय करूंक ना. आतां हेजेर कितें तर करा दाखयता. तें काडे पळय फातर दवरल्या ती पॅक ना म्हणून. अरे हें पळय रे, हें कितें जालां तें पळय. हें खंयसर आहा. हें जें बॅरिकेडींग जें न्हिदलेलें आहा, हेका कलम आहा, हेका धार पळय कशी आहा ती. आतां हो जो जागो उरला, कोणी जर हांगा स्कुटर पार्क केली तर स्कुटर पार्क केली तेज्या पांयांक लागता. कित्याक आतां हांव उबो आहा, हांव फाटल्यान व्हिडियो काडटा जाल्यार म्हाज्या पॅन्टीक लागला तें तेवटेन फाटलें. हें पळया कितें तें. हें इतलें डेंजरस आहा. हेजी व्हिलां मोडल्यात, हाडून उडयले हांगासर. हे फातर सारक्यो ना, त्यो फुटलेले आहा. लोक चलोन वयतात आनी 1 आनी 2 लोक वतात चलोन, हजारांनी लोक चलोन वयतात. हें पळय हें कितें जालां पळया. करा मरे कितें तर व्हरा मरे काडून हें. आनी ही माती काडा आनी हांगा डांबर हाडून घाला. येता सिमेंट घालूं नाका, सिमेंट वयता तें. आतां पावस येतलो परतो, पावसावर आल्यात परते तुमी. आनी गर्देन कोण म्हाका दिसता कितल्या लोकांक लागता सर हांव नको. तें गर्देन चलतना हांगासून वयतना हें तें दवरलां न्हू. हें हांगा हेजेर हाडून तें मातयेचेर त्या कितें